मनशाकुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा मनशाकुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा कष्टांनी नष्टां सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतिल्यानो कष्टांनी नष्टां सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतिल्यानो शांतीच्या बंद्रां आपल्या गोपाळ तुमकां तो आपयतसा शांतीच्या बंद्रां आपल्या गोपाळ तुमकां तो आपयतसा मनशाकुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. देवाचे उतार आज आमकां म्हणटागी मॅथ्यू चॅप्टर 9:12 जेजून ते आयकून तांकां जाप दिली भलायकी आसल्यांक वैजाची गरज ना ताची गरज आसा पिडेस्तांक ताची गरज आसा पिडेस्तांक वर्स 13 वसा ह्या उतराचो अर्थ कितें म्हूण शिका वसा ह्या उतराचो अर्थ कितें म्हूण शिका आज 19 दिसाच्या आराधनांत 19व्या दिसाच्या आराधनांत आज देवाची उतार आज बसणेवर नियाळटा आसतना पळया मार्क चॅप्टर 10:52 जेजू कुरड्या बार्तिमेवाचेर दिश्ट लावन म्हणटा की जेजून ताका म्हणून वस तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो आनी तक्षणूच ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजूच्या पाटल्यान गेलो हांवें शनिवार दनपारां व अपुरबायेची एक घडीच सांगले 8 दीस न्हिदेन अंतुळान आसले 100 वय ताप दनपाराचे मागणे आयकतले सकाळीचे मागणे आयकतले सांजेची मागणे आयकतले आनी कोंत कोण अंतुळान तेच करतले 8 दीस 100चे ताप सकयल देवूंकच ना सगळे कुटां मागणे करतले लास्ट 8व्या दिसा ताणें एकच निर्धार घेतलो की म्हजी विजा आयला म्हाका भायर वचूंक आसा म्हाका दुसरी वाट आसना जेजू आज तुवें वाट म्हाका दाखयची त्या भावार्थान ते उठोन ताणें मागणें करूंक सुरू केलें भावार्थान ते गट्स जाले जेजून बरें केलां तें केलांच आनी म्हाकाय तो जेजू बरें करतलोच त्या विस्वासान ताणें मागूंक सुरू केलें त्या विस्वासान ताणें सोम्याक उलो मारूंक सुरू केलें त्या विस्वासान सोमीची सकतच ताणें अनुभव केली आज त्या खातीर जेजू म्हणटा की पिडेस्तांक मेळोंक म्हण हांव आयला आज आमच्या जिवितान हर एक दिसा खंयच्या ना खंयच्या पिडेन आमी आसा जावं फुरो संवयेच्या जावं फुरो भावार्थान आमी अस्कत जाल्या जावं फुरो दुबावाची पिडा जावं फुरो नाका जाल्ले चिन्नाची पिडा जावं फुरो इराराय बेजाराची पिडा आमी जिवितांत हे पिडेच्या लेवला हर एक दीस आमी कश्टान आसा त्या खातीर जेजू आमकां म्हणटा की पळया भलायकी आसल्यांक वैजाची गरज ना गरज आसा पिडेस्तांक म्हळ्यार तुका आनी म्हाका हर एक दीस हर एक वेळार हर एक घडये जेजूची गरज हर क्षणा आमकां जेजूची गरज हर एक वेळा ते जेजू लागीं रावची गरज हर एक घडये ते जेजू ते बळवून रावची गरज जावन आसा कित्याक जेजूचो तुजो आनी म्हजो आसरो जेजूस तुजो आनी म्हजो आदार जेजूस तुजो आनी म्हजो सर्वस्व आसा त्या सोम्यातय आज हांव पूर्ण पातळी दवरून आसा की
ताका ते परतून आपल्या लूक चॅप्टर 18 वर्स 7 म्हणटा तशें जाल्यार आपणाले दीस आनी रात बोब मारतल्या आपल्या विसतल्या देव नीत करून दिवचो ना काय. रात आनी दीस तूं बोब मारते. 8 दीस ह्या भयणीन बोब मारली. 8व्या दिसा बाबडतन उबे रावन म्हणायला लागली सम्या तुला साध्य हांव पात्यता सम्या हांव पात्यता साध्य ते म्हणायला लागली कितले कोटेशनां हांवें रिपीट करून सुरू केलें. खंय जेजून गुण केले हर एक कोटेशन हांवें गुण रिपीट करून सुरू केलें. ते जेजून संपूर्ण त्याच दिसा राती भितर 8व्या तारखेच्या 8 दिसाच्या राती भितर कंप्लीटली डॉक्टर शॉप म्हज्या मगजचेर देव विस्वासी ताका ते म्हणटा पळय लूक चॅप्टर 18 वर्स 7 तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्या आपल्या वेंचतल्या देव नीत करून दिवचो ना गय. तांकां आदार दिवच्यात आनी तो गाळाय करीत गी. आज आदार दिवच्याक तो गाळाय करीत गी. सोण सोडीत गी. विसरात गी ना म्हज्या मगजचेर. त्या खातीर बसून चलो आमचो बाबार्थ घटकन घेया. बाबार्थान थीर रावया. जे कितेंय तूं बाबार्थान मागताय तो जेजू तुका दितालो. जेन्ना तुजो बाबार्थ जेजू थंय वाडोवन येता आसतना तुज्या पातांक तुजे तो देवोन सकला वेतले. जेन्ना बाबार्थान तूं जेजूचेर नदर लावन बाबार्थान तूं थीर रावता आसतना त्या खातीर जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 पळया. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 अपुरबायन देवाची जेन्ना तूं बाबार्थान घट रावता आसतना बाबार्थान वयर वयता आसतना तुज्या भितर खंयची सकत एकदमशी काम करतली ती सकयल देवंक सुरू करता. ताका त्या स्वता पदवी ना. त्या स्वता ताका जागो ना. कित्याक तुज्या जिवितान जेजू बळवून जावंक तुवें ते जेजूक अवकाश करून दिलाय. त्या खातीर येदो मनशां नेगेटीव जावंक फुरो. सलवणी जावंक फुरो. कावजिणी जावंक फुरो. भिरांत जावंक फुरो. अस्कतकाय जावंक फुरो. उणेपण जावंक फुरो. पातकाची थोडी संवयो जावंक फुरो. आज येदो तुजेर रास करून परतून तुजेर दबाव घालता जावंक फुरो. आज जेजूचेर पूर्ण पातयेणी दवरपाची आंगडी बरं मी हांवें तुका फरमायला न्ही दृढ आनी थीर राव. हर एक दिसा सम्या तें थीर राव. हर एक दिसा दृढ राव थीर राव. तो जेजू तुज्या आदाराक आसा. मुखार भिये नाका आनी धैर्य साणी नाका. कश्टाच्या वेळार बेजाराच्या वेळार सलवणेच्या वेळार अकंताच्या वेळार ह्या भयणीची विजा आयला आंबेसींत आसा. ही भयण हॉस्पिटलांत आसा. हिणें धैर्य सणो ना. फाटल्या कितल्या म्हयन्यांतून आपूण मागणी आयकता. देवाची उतर म्हज्या काळजांत आसा म्हज्या जिबेर आसा. म्हाका कळीत आसा म्हजो देव म्हज्या पक्षाक आसा. रोमन्स 8:31 देव म्हज्या पक्षाक आसा. कोणूच विरुद्ध रावंक म्हज्या मुखार जावचें ना. कित्याक देवाच्या मोगांतून खंयची सकत म्हाका मेकळी करूंक जायना. जावं फुरो सलवणी जावं फुरो पिडा जावं फुरो अस्कतकाय जावं फुरो असमाधान. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 35 तर म्हज्या मोगाचें न्हू आमी देवाच्या मोगांतून आमकां खंयच्याय सक्तेन मेकळे करूंक जावंकूच जायना. परतून पळय जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2 म्हणटा की जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2 तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. दोनी हात आमच्या वयर उबारया. जे खंयची गरज समस्या आसा इरार आसा बेजार आसा समेच्या मुखार उबारया. जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2 जण एकले 10 पटी विस्वासान पातयेणे म्हळ्यार तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. म्हज्या फाटल्यान म्हणा तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. तूं सगळें करूंक शकताय. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. तूं सगळें करूंक शकताय. तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. तूं सगळें करूंक शकताय. तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. खंय तुका पिडा आसा खंय तुका अस्कत तुजो मोत दुबावते आसा दंडळते आसा चंचल जावन आसा त्या हात धरून मागे वळा. समेची अगणी सकत तुज्या कुडीच्या विश्वान वळोवन देवळा. बाबार्थान विश्वासान मागा वळा.
तू सगळे करूंक शकताय तू सगळे करूंक शकताय तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा आणि तुका कांयच असाध्य तू नाही सगळे करूंक शकताय तू सगळे करूंक शकताय तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा तुका कांयच असाध्य नाही तू सगळे करूंक शकताय तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा असाध्य नाही म्हण हांव जाणा आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा तो काम ना भाड्याच्या घरात असाय रेणार असाय लाखांनी करोडांनी पैसे तुवें भायर दिले सलवणी अनुभव करून असाय आज कामात समाधान ना जाफर काम नसताना आज कष्ट नसे दोन्ही हात तुझे जेजूच्या मुखार वयर बार आणि विश्वासान म्हण्या वेळा त्या सुमेला सांग सगळं तू करूंक शकताय म्हणे रिपीट करेन तू सगळे करूंक शकताय तू सगळे करूंक शकताय आणि तो कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा तू सगळे करूंक शकताय तू सगळे करूंक शकताय तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा आणि तो कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा आणि तो कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा जेजू तू सगळे करूंक शकताय तू सगळे करूंक शकताय तू सगळे करूंक शकताय तू सगळे करूंक शकताय आमचे जबाब तू सगळे करूंक शकताय म्हणया तू सगळे करूंक शकताय आमचे कष्ट पयस कर समाधानाची जिवीत दिवंक तू सगळे करूंक शकताय आमच्या पिडेतन सुटका आणि सडवण जोड दिवंक तू सगळे करूंक शकताय असमाधान बेजार आमचे तन पयस करूंक तू सगळे करूंक शकताय हिराराय बेजार कावजिणी पयस करूंक तू सगळे करूंक एक शकताय नवे जिवीत तू आमकां बांधून हाडूंक तू सगळे करूंक आमची शकताय मुखली वाट तू आमकां दाखोवंक तू सगळे करूंक शकताय बरी काम आमकां फावो करूंक तू सगळे करूंक शकताय हालेलुया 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 म्हज्या मोगाच्यान 15 भासून जण एकली विश्वास आनी आवडा उसार या प्रत्येक त्या बसून विचारता असताना तुमचा हात जाताला उक्ते दवरा खंयची पॅटिशनां तुम्ही आज सुद्दां घेवन येयला सगळी पॅटिशनां जेजूच्या हातांत समर्पित करया विश्वासान सांगात म्हणया साम चॅप्टर 29 वर्स 11 सर्वेस्पर आपल्या परजे सकत दितलो सर्वेस्पर आपल्या परजेच्यो शांतीचो आशीर्वाद घालतलो साम चॅप्टर 31 वर्स 24 सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेले न्हू धैर्य घेया आनी थीर रावा साम चॅप्टर 34 वर्स 18 दही सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा खतीन बुडलेल्यांक तो निवारता साम चॅप्टर 37 वर्स 4 सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद तुझे काळीज अतिरिक्त ते तो तुका दितलो साम चॅप्टर 50 वर्स 15 अकताच्या दिसा म्हाका उलो मार तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय साम चॅप्टर 145 वर्स 14 परतल्यांक सर्वेस्पर आदार दिता भागवून गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता साम चॅप्टर 145 वर्स 18 आपणा उलो मारतल्यांक समेजता काळजांत हांव ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा साम चॅप्टर 146 वर्स 8 सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडटा भागवून गेल्ल्यांक नीट उबी करता सर्वेस्पर नितीवंताचो मोग करता साम चॅप्टर 147 वर्स 3 फाफसल्ली काळजां तो बरी करता आनी तांचे घाय तो बांदता साम चॅप्टर 127 वर्स 7 सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो साम चॅप्टर 119 वर्स 145 सगळ्या काळजान हांव तुका उलो मारता म्हाका जाप दी सर्वेस्परा आनी हांव तुजे निर्णय पाळटलो साम चॅप्टर 119 वर्स 149 सर्वेस्परा तुजे विश्वासी मोगान म्हजो ताळो आयक तुज्या निर्णया वरवीं म्हाका जिवीत दी साम चॅप्टर 119 वर्स 133 तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ वायट म्हजे जैत वरिना जावं साम चॅप्टर 119 वर्स 135 तुज्या मुखामळाचो पसळ तुज्या साकराचेर फांकय आनी तुजे कायदे म्हाका शिकय साम चॅप्टर 119 वर्स 50 तुजे उतार म्हाका जिवीत दिता म्हण म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटली प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचेर आमी दिमी घालया वेळा एवकरिस्तांतला जेजू उंड्या चिरपर आमच्या सडवंदरा स्वागत करया ताजी सकत आमी अनुभव करया नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रूपाली बोनस्या नमो नमो सडवंदरा Sacramental तामकां रक्षा नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या
पाली पुनश्च नमो नमो सोडवंदारा संक्रामितांत आमकां रक्षा नमो नमो जेजू क्रिस्ता उद्यार पाली पुनश्च नमो नमो सोडवंदारा संक्रामितांत आमकां रक्षा Joshua chapter 23 verse 14 म्हणटा की म्हज्या मोगाचेर देव क्रिस्तांतल्या जेजू लागीं आज आमची पातयणी दवरया खंयच्या समस्याक आमी वळख जाल्या ते जेजूचेर पूर्ण आमची पातयणी दवरया Joshua chapter 23 verse 14 म्हणटा की आनी आतां हांव प्रतवेर जी येता त्या सर मनशाच्या वाटेन वेता सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या बसवण्या पैकी एकच एक कार्य सिद्ध जायनासतना रावोंक ना हर एक ती बसवणी कार्य सिद्ध जालास कित्याक म्हणल्यार आज देवाचे तर म्हणटा सगळो कार्य सिद्ध जाल्यात एकच एक सोडिनासतना एकच एक बसवणी सोडिनासतना ती बसवणी कार्य सिद्ध जाला कित्याक म्हळ्यार जे कितें तेणें बसयना तें तेणें केलास आज तो आमचो विश्वासी धनी ह्या उंड्याच्या रुपार आमच्या मदें हजर आसा ताची दैवीक सकत आमच्या कुडीच्या विश्वान वळोवन दी आमचे सगळे खंत बेजार आमकां सोडून वचूं दी जांफ्रो आज रिणाच्या समस्येन रिणाच्या कर्गान आमी सांपडल्या वय जाला तसो जेजू आमकां आदार दिवं दी तसो सोडवंदार संपूर्ण आमचें जिवीत जेजूच्या हातांत समर्पीत कर सर्गीचो देव तूं आमकां मेळोवंक रावलाय म्हणून ते जेजू आराधन कर म्हणून ह्या वेळार सर्गीचो देव तूं आमकां मेळोवंक रावलाय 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 देव लिपोवन तुवें उंड्याचें रूप घेतलाय सुम्या आज तुजेर आमची पातयणी जेजू वय सुम्या जेजू देव लिपोवन तुवें उंड्याचें रूप घेतलाय जेजू सांगात जेजूक उसार म्हणा परत ते बडे उसार म्हणा ते जेजूचेर आमचे पूर्ण दिश्ट कांसोव्यांनी म्हणया वेळार वय सुम्या देव लिपोवन ते उंड्याचें रूप घेतलाय सुम्या उंड्या वयनान आमच्या मोगान भरून तुकाच तुवें समर्पिलोय नमो नमो जेजू क्रिस्ता त्या सोडवंदार आमी आराधन कर म्हणया वेळार नमो जेजू क्रिस्ता वय सुम्या नमो नमो सोडवंदारा सक्रामेंतांत आमकां रक्षा नमो नमो जेजू क्रिस्ता नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रूपाली पुनश्च नमो नमो सोडवंदारा संक्रामितांत आमकां रक्षा आज देवाचें उतर आमकां म्हणटा की जण एकल्यांक डिट्रोनॉमी चॅप्टर 7 वर्स 9 पळया तर सर्वेस्प तुजो देव खरोच देव म्हणून वळखून घे तो विश्वासी देव ताचो मोग करतल्यांक आनी ताचे उपादेश पाळतल्यांक ताच्या 1000 पिळगे पर्यंत आपलो थीर मोग दाखयता तर सर्वेस्प तुजो देव खरोच देव म्हणून वळखून घे तो विश्वासी देव ताचो मोग करतल्यांक आनी ताचे उपादेश पाळतल्यांक ताच्या 1000 पिळगे पर्यंत आपलो थीर मोग तो दाखयता आज त्या सुम्याक आमी आराधन करया ताका आमी स्तुती करया आज ताची दैवी सकत आमी अनुभव करीत आसतना डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 12 म्हणटा की डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 12 सर्वेस्पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचे घर उक्ते करतालो तुझे भुंयक फावो त्या काळार पावस दितालो आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर आपलो आशिर्वाद घालतालो
जायत्या राष्ट्रांक तू रीण दितलोय, पूण तू कोणाय कडचे रीण घेवचो नाय, कोणाय कडचे रीण घेवचो नाय. आज माग्या ही बासुणी आमच्या जिवितान पूर्ण जावं दी. आज आम्ही ऋणकारी जायनासतना जेजू आज तुझी काकूत आमचे देवय जेजू दोन्ही हात आमचे उक्ते दोरी आणि माग्या सोम्या जेजू आमचे जीवित आम्ही तुझ्या मुखार उबारता. आमचे जीवित आम्ही तुझ्या मुखार उबारता. आज आमका म्हणटा की तुझे उतर आज आमका म्हणटा की Deuteronomy chapter 28 verse 12. Deuteronomy chapter 28 verse 12. सर्वेस्पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले, सर्वेस्पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचे घर उक्ते करतलो, आपले आकाशाचे घर उक्ते करतलो. तुझ्या भुईंक फावो त्या काळार पाऊस दितलो, तुझ्या भुईंक फावो त्या काळार पाऊस दितलो. आणि तुम्ही हाती घेतल्या सर कामाचेर, आणि तुम्ही हाती घेतल्या सर कामाचेर आपलो आशीर्वाद घालतलो, आपलो आशीर्वाद घालतलो. सोम्या जेजू आम्ही हाती घेतल्या सर कामाचेर, आम्ही हाती घेतल्या सर कामाचेर आशीर्वादित कर जेजू, आशीर्वादित कर, आशीर्वादित कर जेजू. आशीर्वादित कर जेजू. नाही आमची खुशी, नाही आमची जाऊ खुशी, तुझी खुशी सोम्या, जाऊ तुझी खुशी जाऊ सोम्या, तुझी खुशी सोम्या. जाऊ तुझी खुशी सोम्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. जायत्या राष्ट्रांक जायत्या तू राष्ट्रांक ऋण दितलोय, तू ऋण दितलोय, तू कोणाय कडचे ऋण घेवचो नाय, पूण तू कोणाय कडचे ऋण घेवचो नाय, तू कोणाय कडचो ऋण घेवचो नाय. पूण तू कोणाय कडचे ऋण घेवचो सोम्या नाय. जेजू सोम्या ही जेजू बसोणी ही बसोणी तुझ्या जिवितांत तुझ्या जिवितांत पूर्ण करतलो. पूर्ण करतलो. देव तू जाऊन असाय, देव तू जाऊन तुझे असाय. रसाव पात्यता जेजू, तुझे रसाव पात्यता सोम्या जेजू, जेजू सोम्या जेजू. संसार भर संसार भर खंती नसल्या, खंती नसल्या, दुःखा नसल्या, दुःखा नसल्या, ऋणात असल्या, ऋणात असल्या, कष्टा नसल्या, कष्टा नसल्या, दुःखा गळयतल्या, दुःखा गळयतल्या, सणकल्या बाबणीची काकूत कर. जण एकल्या भाव बहिणीची काकूल या कर. ऋणाच्या बंदकणीतावन या ऋणाच्या बंदकणीतावन ताका सुटकाला बैचे जो, ताका सुटकाला बैचे जो. साम चॅप्टर 142 142 verse 7. verse 7. बंदकणीतलो म्हाका भायर काड, बंदकणीतलो म्हाका भायर काड, बंदकणीतलो म्हाका भायर काड, बंदकणीतलो म्हाका भायर काड, बंदकणीतलो म्हाका भायर काड. बंदकणीतलो म्हाका भायर आणि काड. हांव तुझ्या नावाची स्तुती करतलो, आणि हांव तुझ्या नावाची स्तुती आणि हांव करतलो, तुझ्या नावाची स्तुती करतलो, आणि हांव तुझ्या नावाची स्तुती आणि हांव करतलो, तुझ्या नावाची स्तुती करतलो. आणि हांव तुझ्या नावाची स्तुती बंदकणीतलो करतलो, म्हाका भायर काड, बंदकणीतलो म्हाका आणि भायर हांव काड, तुझ्या नावाची स्तुती करतलो. आणि हांव तुझ्या नावाची स्तुती सोम्या करतलो. जेजू सोम्या जेजू संसार भर असल्या, संसार भर असल्या, आज ऋणाक सांपडल्या, ऋणाक सांपडल्या, सणकल्या भावबण्याची जण एकल्या भाव काकूळूत बहिणीची कर सोम्या, काकूट कर सोम्या, काकूळूत कर सोम्या, काकूट कर आमची सोम्या, काकूत कर सोम्या. आमची काकूट कर तू सोम्या, काकूदास जाऊन असाय, तू काकूदास या जाऊन असाय. दनपराच्या वेळार ह्या दनपराच्या तुझी वेळार काकळूत आम्ही मागताव, तुझी काकूट आम्ही तुझी मागताव, काकळूत आम्ही मागताव. तुझी काकूट आम्ही दयाळा मागताव. जेजू दयाळा जेजू, दया दाखय, दया दाखय. आमची वाटूक ते कर. आमची वाटूक ते साम कर. चॅप्टर साम chapter 143 verse 11. 143 verse 11. सर्वेस्पर तुझ्या नावा खातीर सर्वेस्परा तुझ्या नावा म्हजो खातीर जीव सांभाळ, म्हजो जीव तुझ्या सांभाळ. न्यायनीतीन तुझ्या न्यायनीतीन विघ्नांतलो म्हाका निवार, विघ्नांतलो म्हाका विघ्नांतलो निवार, म्हाका निवार. विघ्नांतलो म्हाका निवार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. आमचे दोन्ही हात त्या जेजूच्या मुखार उक्ते दवरया. जिणयेचे सुख दुख तुका सांगूंक आयले हांव सोम्या, तुझे तावन बुजवण आशेव हांगा रावले हांव सोम्या. ये जेजू ये, आमकां मेळोंक तूं ये, तुझ्या कुरपेच्या देण्यांनी कुरपेच्या देण्या भंडारा घेवन ये म्हणून आज माग्या कुरपे देण्याची भंडारा घेवन ये सोम्या. तुझे काकुतीन आमकां भर जिणयेचे सुख दुख. हांव म्हज्या जिणयेंत आज कश्ट नासा, आज दुकान आसा, आज इरान आसा, आज बेजारान आसा. जेजू ये सोम्या हांव सांगूंक आयला सगळे म्हजे जिणयेचे कश्ट दुख आज ते जेजू उलाय म्हज्या मुखाचेर. आज तो जेजू तुझ्या घरात तुझ्या लागी आयला, तर जेजू सांग म्हणजे जिणयेचे सुख आनी दुख तुका हांव सांगूंक आयला जेजू. म्हणून तुजे काळीज ते जेजू मुखार उक्ते कर. जांफरो कोणूच ना तुज्या घरांत, आज तुका कठीण दूख आसा ते जेजूडे उलय. कित्याक तुजे उतार तो आयकोंक आयला, तुज्या तोंडांतल्यान कितें उलयते तूं तें सगळें आयकूंक तूं जेजू आयला. सगळे सांगता म्हणून म्हळ्यार जिणयेचे सुख तूं. जिणयेचे सुख तुका सांगूंक आयल्या, जिणयेचे सुख तूं, जिणयेचे सुख तुका सांगूंक आयल्या, जिणयेचे सुख दुख तुका सांगूंक आयला सोम्या. जिणयेचे सुख ते जेजूच्या मग तुमच्या हात तुका सांगूंक काळे ते जेजू आयल्या,
तो तुका आनी म्हाका मेळोंक आयला हान्नाचे दूख पयस केलो तो जेजू जावन आसा हान्नाचो दूख पयस केलो तो सर्वंता देव जावन आसा आमचे सगळे दूख ताचे मुखार उबारया तुझे तन बुजवण आशेवन हांगा रावला सोम्या आनी कोणी म्हाका बुजोवंक शकना जेजू तू एकला मात्र म्हाका बुजय जेजू तू मात्र म्हजो बुजवणदार जावन आसाय जेजू तुझे तन बुजवण आशेवन रावला जेजू आनी कोणात हांव न्हय सोम्या सगळे म्हणे ये जेजू सगळे म्हणे धनी हात वयर बार माग्या सगळे म्हणे जेजू आपया वळा जेजू म्हाका मेळोंक तूं आयलाय जेजू जेजू सगळे आमच्या समस्या उचार म्हणया सगळे आमच्या अस्कत इराराय अडकळे सगळे जेजूच्या कृपार म्हणया वळार तुझे कृपेचे देणे तुझे कृपेचे देण्या भंडार नमो नमो जेजू आराधन करा तो जेजू का स्तुति करिया तो जेजू वाकणिया जेजू या उंड्याची रूपात करून सजार असाय जेजू आमच्या सगळ्या समस्या जाणं झालं धनी तू जाऊन असाय जेजू सगळ्या इरार येतात कष्ट तुला निवार जेजू तुमच्या सगळ्या समस्या ते जेजू बरोबर जाऊन फर ऋण जाऊन फर कष्ट संसार बर असल्या बाबणे माग्या आम्ही जाणकल्याच्या समस्या जेजू सुटका लाभोंदी ऋणाच्या बनकडीतून जेजू सुटका लाभोंदी मोती समाधान लाभोंदी कंत बेसर आमकां सोडणं सुदी असमध इरार आमकां सोडणं सुदी जेजू तुझी रसमची पातळी जेजू तुझ आमचो आसरो तुझ आमचो जीवदातर तुझ आमचे दिर्वे जावन आसाय जेजू तुझ आमचो आधार जावन आसाय जेजू वय सुम्या नमो नमो सर्वंतरा हालेलुया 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 सम्या तू वर्तळ जावन आसा सम्या आमच्या भाव या तुझ्या मुखार या आराधना दुखाकडे तर हर एकल्या भावनेची कामत कर जेजू सगळ्या संसारात असल्या लोकांची समस्या तुझ्या मुखार बाळगता ऋणाच्या बंधनातून सुटका लाभय पण कोणाक ऋण दिला जावं ताणे दिना म्हणला तांची मन उजवाडाय तुझ्या पवित्र आत्म्यान ताका भर सुम्या तुझ्या दैविक सत्यान ताका भर तुझ्या कृपेन ताका भर तुझ्या ध्यानान ताका भर जेजू उजवाडे ताची मन काळजा पण कोणा फसला कच्चे पेपरात वारी जावं फायनान्स वारी आज तांचे दाय देतय तूच वाट दाखय जेजू सगळ्या सुटका लाभय तुझी काकू तांच्या जिवितांत देवाय जेजू हर एका मुकल्या मनशाचे दाड तुझो पवित्र आत्मा सर्गीच्या सत्यान सर्गीच्या ग्रेसने सर्गीच्या ध्यानान सर्गीच्या फळाने तू ताका जाणकला भर जेजू हालेलुया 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 येशवे हालेलुया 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 येशवे हालेलुया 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 एवक्रिस्तांतला जेजू लगे आमचे दिश्ट का सोम्या अजिणीचे सुख दुख आम्ही सगळं ते जेजूक सांगला हर एक का ऋण करा खातीर मागला बळा जेजू तुमच्या मागण्या ऐकला कित्याक तो विस्वासी तो कितें सोनवेसोना कित्याक डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 12 म्हणटा सर्वेस्पर भरपूर दिव्याने भरलेले आपल्या आकाशाचे घर उक्ते करतलो आपल्या आकाशाचे घर तुझ्या खातीर उक्ते करतलो हांगा अशें टेस्टिमनी आमी आयकुया वळार म्हजें नांव रॉयल हांव म्हजें टेस्टिमनी दिवंक आशेतां पयले हांव देवाक अर्घा दिवंक आशेतां गेल्या त्या म्हयन्यांत म्हजी भलायकी बरी नासलेली आनी हांव भियाल्लो हें पळोवन हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें हांवें तें म्हणूनच आसलो आनी हांवें दोतोरा कडेन गेलें तेन्ना आनी कंप्लीट म्हजें ब्लड आनी युरीन टेस्ट करून पळयलें हें पळयतना म्हजें नॉर्मल आयलें आनी हें व्हडलें आजाप म्हज्या जिणेंत जाल्यार धन्य देवाक अर्घा दिता प्रेज द लॉर्ड प्रेज यू जीसस जाणेकले आमी क्रिस्तांतले जेजू लागी आमचे दिश्ट कंसोवया विस्वासान आमी सांगात म्हणून म्हणया वेळार सत्मंता देवाक सर्वपिता बापा सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणारा
आणि जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जो पवित्रत्वाने गर्भे समोलो आमकां आरबरी येता जन्मलो पावस पिलातका दरेक गोष्ट ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निगे पिलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर्पदार देवाच्या उजव्याक बसला थंय जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतालो सतमंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकाचे बोगसणे कुडीचे जिवंतपण सस्त्याचे जिवीत आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे राज समका येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेली बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. फिलिपीन चॅप्टर 4 वर्स 6 कसलो स्कंत उसको धरिनाका हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. हर एक आमची गरजो हे काकू तुज्या तेरसांक देवाक कळीत कर माग्या. आज जांफरो बरोसो सांडला जांफरो आज एकसूरपण बघून आसा जांफरो जेजूस आमचो आदार जावन आसा. नमान बरे कृपेन बरलेले सुमी तुजे संगत आश्रयम ते तुझ देवन सैम फदुश जेजू भगवंती मरिया देवाची माय आमकां पिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आयझाया चॅप्टर 58 वर्स 14 सर्वेस्परा थंय तुमकां संतोष मेळटलो सर्वेस्परा थंय तुमकां संतोष मेळटलो. आज तोच आमकां समाधान सवकासाय भलायकी दितालो. सगळे आमचे उणेपण ते जेजूच्या समर्पित करी नमान कृपेन बरलेले सुमी तुजे संगत आश्रयम ते सेवन सैम फदुश जेजू भगवंती मरिया देवाची माय आमकां पिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. साम चॅप्टर 55 वर्स 22 म्हणटा तुजे वचे सर्वेस्पराचे सूड आनी तो तुका सांबाळटलो कित्याक तो एकलोच सांबाळटलो धनी जावन आसा. नमान बरे कृपेन बरलेले सुमी तुजे संगत आश्रयम ते देव आनी सदैव फदुश जेजू भगवंती मरिया देवाची माय आमकां पिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आयझाया चॅप्टर 40 वर्स 31 म्हणटा पूण सर्वेस्पराचे विस्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटले. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. जण एकले सांगाता म्हणून म्हणया वेळार सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणापासून. मॅथ्यू चॅप्टर 17 वर्स 7 म्हणटा की तवळ जेजू तांच्या सरशी येवन तांकां आपोवन म्हणालो उठा भिया नाकात उठा भिया नाकात. जेजूच्या रुपांतराचे घडले घडीत जावन आसा. उठा भिया नाकात. आज कावचणी भिरांत जांफरो काळोखाची भिरांत उलोवण्याची भिरांत मानसिक पिड्यान आसा जांफरो डिप्रेशन आसा जांफरो विंगड समस्या आमी वळख जाला जांफरो आज तोच जेजू आमकां म्हणटा उठा भिया नाकात. आज खंयची गरजो आमी ह्या सुवातेर घेवन आयल्या आमचे समस्या सगळे एवकरिस्तांतल्या जेजूच्या हातांत समर्पीत करया. सुम्याची दैवी सकत आमचेर वळून येवं दी. आज आमी माग्या प्रत्येक तर खंयच्या समस्या आमी कश्टान आसा विशेष आयचे मागे रिणांत बंदखणींत सुटका मेळच्या खातीर जांफर आमी कोणाक दिल्ले पयशे आमकां मेळोंक ना विंगड समस्या आसा. जेजू आज तुजे लागीं आमी परतून मागता तुजो सत वाट जिवी जावन आसाय तुजो आमचो आदार जावन आसाय. हे सगळ्या बंदखणींतावन आमकां सुटका लाभय म्हणून तुजे लागीं आमी परतून मागता जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळट कर. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणापासून. आयझाया चॅप्टर 41 वर्स 12 म्हणटा तुज्या विरुद्ध रावतल्यांक तूं सोंसशी जाल्यार ते तुका मेळचे ना. तुज्या कडेन झुजता ते नांच जातले
आज तुझ्या कडे कोण झुजतात ते नांच जातले म्हळ्यार खंयची सकत जांफ्रो बेबद्यापणाची जांफ्रो अनिस्कळपणाची वायटपणाची तुका तेंते समाजची सकत आज प्रत्येक रोमन चॅप्टर 8:31 सर्वेस्पर तुझ्या देव तुझ्या संगत आसा कोण तुझ्या विरुद्ध रावंक शकता देव तुझ्या संगत आसतो वयस जाला देव तुझ्या पक्षाक आसतो वयस जाला कोणी तुझ्या विरुद्ध रावंक शकचो ना आज विशेष रितीन माग्या खंयच्याय सक्तेन आमी वळख जाला जांफ्रो सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्स अनिस्कळपण आनी खंयच्याय पातके समयच्या हातांत आमी कश्टता वयस जाला सोम्याच्या हातान आमची जिबी समर्पित करया सोम्याची दैवीक काकूत आमचे देवनेची तर माग्या सगळ्या वायटाचो निवार जेजू तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर सगळ्या बंदकणीत आमकां सुटका लाभ म्हणून माग्या जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर सस्ताच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्यानी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पथकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या परिपणापासून दुसऱ्या मिस्त्रा माग्या मॅथ्यू चॅप्टर 14:27 म्हणटा की पण त्याच कडे जेजू तांच्या लेगीत उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांव तो भियानाकात आज प्रत्येक तर हर एककडे जेजू म्हणटा धैर्य घे हांवच तो भियानाकात आमच्या कुटुंबात सलवणीक आज इराराय बेजाराय असकत काय आमची भुरगीं आमचे उतर आयकनात एग्जामीन फेल जाला जांफ्रो आज जांफ्रो पयशाची समस्या आसा घर अर्द्याक लाव रिणांत आसा जांफ्रो आमचो जागो सेल करूंक आसा आज जांफ्रो भायर वचूंक ट्राय करता आसा आमकां विजा मेळोना विजाची समस्या आसा जांफ्रो आमची भुरगीं आज काम नासतना आसात हाताखाली कामां तांची पोंतां पावना तांकां बरी सैरीक मेळोना आज प्रत्येक तर आमच्या भुरग्यांचे देणे नातले जांफ्रो भुरगीं नातली कितली कपल्स आसा जेजू जण एकल्या बाबणीची समस्या गरजो इराराय बेजार आमी तुज्या मुखार उबारता ह्या तिसऱ्या मिस्त्रां जण एकल्यांची दया दखय तुजी दैवीक काकू जण एकल्याची देवय म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पथकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या परिपणापासून साम चॅप्टर 13:5 म्हणटा पूण हांव तुझ्या विस्वासी मोगाचेर पातयेता सर्वेस्परा म्हजे काळीज तुझ्या तारणा थंय संतोषतलें म्हजें काळीज तुझ्या तारणा थंय संतोषतलें आमचे जिवीत आमी सुमेच्छेतान समर्पित करया खंयची गरज समस्या आमच्या जिवितान आसा जांफ्रो हाताखाली कामां पावता पावनांत जांफ्रो आज आमची घरां खंय सांपडाला जांफ्रो जागेची पेपरां क्लियर जावना जांफ्रो आमची कोर्टान केस आसा जांफ्रो जैलांत आसा जांफ्रो डायवर्स एप्लाय केला जांफ्रो देवान घडले ते कोणाय मोडिना जावं दी जेजू आज हर एक विंगड जावची कपल्स परतून तुज्या मुखार उबारता तांकां एक कर जेजू तांकां एक कर काजारा जोड्या मदले दुस्मान काय राग द्वेष पयस कर जेजू तुझी कृपा तांच्या जिवितान वळोवन दी
तुझ्या रक्तान तांकां नितळ कर जेजू, आशिर्वादीत कर, अभिषेक कर जेजू. आमी मागता आमचे कोणे सगळ्यांनी माग म्हणला हे जण एकल्या बाबण्या तुझ्या म्हाका रुबारता जेजू. आज मागता डिप्रेशनार गेल्ल्या, हांतुळणार आसल्या, बेडसोल जाल्ल्या आनी प्रत्येक तरां कश्टान आसल्या, दुखान आसल्या, इरान आसल्या, समस्येक वळख जाल्ल्या भायर वचून कितें म्हणून आज विजा पयशे भरला, विजा येवना जावं फ्रो. आज कितलो विजा नासतना जिवन आसात, टेन्शनार आसात. आज कोणाच्या हातान कितले जोडल्यार पयशे उरनात, ते जेजूच्या हातान तुमची जिवीत आनी म्हाका आशिर्वादात ताचे तान वळून येता, बेसांवान ताचे तान देंवन येता. खंयचे कश्ट अनवर दूख किरारे बेजार आमच्या जिवितान आसूं दी, तो एकलोच पयस करतलो जावन आसा. हे सगळे कश्ट आमी समर्पित कर मागया वेळार. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवकोड आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणापासून जाता जाल्यार जण एकले आमी दिमी गेली ह्या वेळार सगळ्या संवसारांतल्या पिडेस्त खातीर मागया. कोण कॅन्सर वळवळ तांचे विशेष खातीर मागया. कोणाचो किमो आसा जावं कोण डिप्रेशनाक गेला, कोणाचें ऑपरेशन आसा, किडनी डायलिसीस म्हणल्यार किडनी इन्फेक्शन म्हणल्यार क्रिएटिव्ह लेवल हाय जाला जावं फ्रो, BP हाय जाला जावं फ्रो, शुगर हाय जाला जावं फ्रो, आज लिव्हराच्या समस्या, पॅनक्रिया प्रॉब्लेम्स जावं फ्रो, ओपन हार्ट सर्जरी करचे म्हणल्यार जावं फ्रो, ब्रेन ट्युमर आसा जावं फ्रो, डिस्काचे समस्या, स्पॉन्डलायटीस प्रॉब्लेम्स, PCOD प्रॉब्लेम्स जावं फ्रो, फायल्साचे प्रॉब्लेम्स जावं फ्रो, आज विंगड तीन आज विंगड पिड्यान कश्ट जातात जावं फ्रो, तुमच्या कुडी लम्स आसा, गांठ आसा, त्या सुवाते हात धरून ते उपकरिस्ताले जेजूक मागा. हॉस्पिटलात तुम्ही कितले बरें वळवळटा जावं फ्रो, टॅबलेट्स घेवन थकला जावं फ्रो, ती टॅबलेट्स जेजूक समर्पित कर मागा. जेजू तूं एकलोच गुण करतलो देव जावन आसा, तूं सुमी सडवंदर आमचो आदार आसरो जावन आसाय. ह्या मरेकार पिडेंतन आमकां सुटकला बाय, तुजी काकूत आमचे देवय, तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर, आशिर्वादीत कर, बेसांवांनी बोर, तुजे भाग्यवंत रगत आमचे देवय, तुवें दैवीक सक्तान आमकां बोर आशिर्वादीत कर. म्हणून जण एकले मागता आसतना आमच्या भाग्यवान बाब साहेबाक, सगळ्या कार्डिनलांक, सगळ्या आर्च बिस्पांक, ह्या सगळ्यांक धर्मबेण्या डिकान्सांक आनी सेमिनारीच्या सगळ्या ब्रदर्सांक सुमेचे ते समर्पित कर मागया वेळार. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. My dear people of God, म्हज्या देवाच्या लोकांनो, as we are reflecting
on the various promises that God has made to His people. देवान आपल्या लोकांनी केल्ल्या बसवणींचेर आमी नियाळ करता आसतना We are sure that whenever we hear God's promises, आमी जाणाव सावन देवाची बसवणी आमी आयकताना we are strengthened त्या हर एका वेळार आमकां बोल मेळटा and God comforts आनी देव आमकां बुजवण दिता and consolation through the powerful word of God. आनी त्या शक्तिवंत देवाच्या उतरान तो आमकां बुजयता. We are happy that you are all tuned to our social media. आमी खुशाल आसाव तुवें आमच्या सोशल मिडियाच्या सांगातांत आसात म्हणून. Be tuned with always सदांच ताचे सवय रावा so that we promise you त्या द्वारे आमी तुमकां बसयता that we will inspire you की आमी तुमकां प्रेरीत करतले and bring more closer to God. आनी तुमकां देवाचे चड लागीं हाडतले. As we are reflecting on the promises, अशे बसवणींचेर आमी नियाळ करता आसतना today we have got God's promise आज आमकां आसा देवाची बसवणी from Isaiah chapter 40 verses 29. इसाया अवस्वर 40 वळ 20 आनी 9. थकलेल्याक तो सकत दिता, बोल नातलेल्याक तो घटाय दिता. He gives power to the faint. थकलेल्याक तो सकत दिता, He strengthens the powerless. बोल नातलेल्याक तो घटाय दिता. Power to the faint, जो थकला ताका सकत, strength to the powerless. कोणाक बोल ना ताका घटाय. When God is promising these words केदना देव असली बसवणी आमकां दिता through prophet Isaiah, इसाया प्रवाद्या द्वारे, we need to understand the background to this text. आमी असो सार कितें व कितें विशय आसा ते समजून घेचे. The theme of this chapter आज ह्या अवस्वराचो विशय जावन आसा is consolation to a people ते जावन आसा लोकांक बुजवण who had lost everything कोणे सगळेंच होगडायला and were in total despair. आनी संपूर्ण निरासपणांत आसात. They were going through a faith crisis. ती जायते फावट धांदळल्यात असल्या परिस्थितीत आसात. The defeat by the Babylon, बॅबिलोनाद्वारे तांची सोलवणी, destruction of Jerusalem temple, जेरुसलेमाच्या देवाळाचो नाश, deportation to the faraway land. तशेंच पयशिल्ल्या सुवातेक ती वेतात. All of these things ही सगळी संगती made the people to feel that they are slaves. त्या द्वारे लोकांक अशें भोगताले की ते गुलाम म्हणून. This is the condition of the people. असली त्या लोकांची परिस्थिती. To such a situation, असल्या परिस्थितींत God is speaking a word of strength देव एक सक्तीचे उतर उलयता through prophet Isaiah इसाया प्रवाद्या to मुखांत people of Israel. इस्रायलाच्या लोकांक. Has God abandoned us? देवान आमकां सांडला की Is the guilt of the ancestors so great आमच्या पूर्वजांची कामां इतली व्हडती की that God rejected us? की देवान आमकांच इन्कार केलो? Or Yahweh is not powerful? वा सर्विसफुल शक्तिवंत नाही की? These were the vexing questions of the people of Israel. असली जावन असली इस्रायलाच्या लोकांची जायती सवालां. The prophet answered these unuttered questions, जे उलय नासतना असली ती सवालां आमकां जाप दिली प्रवाद्यान, bringing hope and strength. तांकां उमेद आनी सकत हाडून He gives a new message about God's compassion. देवाच्या कोनवळाय विशयांत एक नवो संदेश तो दिता. He tells them Yahweh is still the Almighty God. तो तांकां सांगता सर्विसफोर आनीक सर्व पदवेदार देव म्हणून. He is not only the God of one people, namely Israel. तो फकत इस्रायल नावाच्या एका लोकाचो देव न्ही. He is the God of all the nations. सगळ्या राष्ट्रांचो तो देव जावन आसा. He is the only God. तो एकच देव. All people belongs to him. सगळे लोक तासोच. He strengthens the weak. तो थकलेल्यांक सकत दिता. When God upholds and holds one by the hand, केदना देव आमकां वयर उबारून आमचो हात धरता, one will not be weary. कोणी केदनाच निकेपूंक आमकां जायना. This is the promise that Isaiah was giving to people of Israel. इस बसवणी इसाया प्रवादी इस्रायलाच्या लोकांक दिता. Now let us place ourselves in the conditions of people of Israel. आता आमकांच आमी इस्रायलाच्या लोकांच्या परिस्थितींत आमी घालुया.
We are at times थोडे पावटी आमी disturbed. जायते खंतिश्ट जाता. We are sometime far away country. थोडे पावटी आमी पयशिल्ल्या गांवांत वा सुवातीन शहरांत आसता. We also feel that we are in exile. आमी अशें चिंता. We feel that the people whom we hoped have left us. आमी चिंता कोणाचेर आमी उमेद दवरली ती आमकां सोडून गेल्यांत म्हणून. So this word of God can be a consoling one for all of us. तर हे देवाचे उतर आम्हा सर्वांक पासत एक बुजवण बरी जाता. We may be weak, आमी जावंक पुरो अस्कत, sick, जावंक पुरो पिडेस्त, old, वा जावंक पुरो अस्प्रायस्त, tired, जावंक पुरो आमी थकल्याव, alone and desperate. एकले आसाव तशेंच दिदिसपड जाल्याव. We may be feeling that we are being held आमकां अशें भोगता जावंक पुरो की आमी जायते आज निराधार आसाव म्हणून. at the end of the rope. आमी आज सोडला म्हणून आमकां रस्त्यार. We might think of giving up आमी चिंता सगळे सोडचे म्हणून and quietly quitting the life. आनी शांतपणे जीवस आमी सोडचो म्हणून. But God tells you, my dear people, पूण मोगाचे न्हू देव तुमकां सांगता He will infuse तो तुमच्या भितर घालतलो new force एक नवी सकत into your heart. तुमच्या सकाळ सांत. Listen to His voice ताच्या ताळो तुम्ही ऐका that resounds in your inner being. जे तुमच्या अंतस्करणांत आज आसा. We need to allow Him to work in us. आमचे ते काम करूंक आमी ताका परवानगी The दिवची. Spirit of the Lord has to take us in control. देवाचे पुतवीर आमचे वयर नियंत्रण घेचे. That is what we need to do तेच आमी करीचे. in order to experience आमी अनुभव करचे खातीर the God who had promised to us. तो देव कोणे आमकां बसयला. There is only one thing required for us. आमच्या खातीर ती एकच संगत गरजेची. We must wait for the Lord. आमी सर्वेस्परा खातीर वाट पळयची. We need to wait for the Lord to act. देवान आपले कार्य करचे खातीर आमी वाट पळयची. Wait for His time. ताच्या वेळा खातीर आमी राखचे. Till then we need to tune ourselves to His voice. त्या वेळा पर्यंत ताच्या ताळ्या खातीर आमी वाट पळोवन रावचे. This requires a lot of silence, हाच्या खातीर जायते मौनपणाची गरज आसा. meditations, तशेंच आमी ध्यान करचे and prayer. आनी तशेंच मागण्याची. I am sure that through this YouTube channel, हांव जाणा आसा ह्या YouTube चॅनला द्वारे we are making you to helping you to meditate आमी तुमकां ध्यान करूंक कुमक करून आसाव and create an atmosphere of prayer, आनी मागण्याचो एक वातावरण आमी बांदून आसाव. helping you all to be composed in your life. तुमच्या जिवितान शांत रावंक आमी तुमकां कुमक करून आसाव. That way, तशेंच this word of God हे देवाचे उतर is giving us a strength. ते आमकां एक सकत दिता. Human life is fragile. आमचे मनशा जिवीत भोव अस्कत आसा. We all of us are born into trouble. आमी सगळी कश्टांतच जल्मताव. Our strength will fail. आमचे जे सकत आसा ते सगळे वेताले. Therefore, we need to rely on God's strength. देखून देवाच्या शक्तीचेर आमी होंदून आसाचे. God will give us strength देव आमकां सकत दितलो. to those who are exhausted and suffering जी सगळी खंतिश्ट आसात आनी कोणाचे बोळ विरून गेला under oppression. आनी जी सगळी आज दगदणी अनुभव करना आसा. God's strength is reserved for all of us. देवाची सकत आम्हा सर्वांक खातीर ताणें पुंजोवन दवरला. He will increase our power. आमची पदवी वा सकत तो वाडयत वेतालो. Are you struggling or suffering? तुमी कश्टान आसात की? God gives us a fresh supply of spiritual, देव आमकां एक नवीनस सकत आनी नवीनस आत्मो दिता. supernatural एक जायते जे संवसाराचे न्ही strength and faith जायते एक बळवंत भावार्थ to those who show a humble dependence on God. तो तांकां दिता कोण एक जायते खालतीपणी देवाचेर होंदून आसतात. That's what in Psalm 145:13 we read. देखून कीर्तन 140 आनी 5:13 आमी वाचताव. तुझी राजवटकी ससनाची राजवटकी, तुझी राज पदवी सर्व संतती पर्यंत. सर्वेस्पर आपल्या उतरांक विश्वासी, आपल्या सगळ्या करण्यांनी तो मोगाळ. He is so gracious to all of us. आम्हा सर्वांक तो इतलो विश्वासी जावन आसा. His words ताची उतरां has always been a faithful.
ती सदांच विश्वासी जावन आसात. He never breaks the promises that he has made to his people. आपल्या लोकांक केल्ले बासोवणी तो केन्नाच We मोडिना. as a human being sometimes we break the promises that we make with one another. आमी मनशां जावन एकामेकाक केल्ली बासोवणी आमी थोडी पावटी मोडता. But our God is not like that. पूण आमचो देव तसो न्ही. He keeps his promises that he has made. ताणें आमकां दिल्ले बासोवणी तो सदांच पाळता. And he is so gracious in his deeds. आनी आपल्या करण्यांनी तो इतलो मोगाळ आसा. In Philippians chapter 4 verses 6 to 7 we read. फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 वळी 6 आनी 7 आमी वाचता. कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात. हर रीक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. तवळ आमचे जाणवायन आटापूंक नजो जाल्ले ते देणे देवाचे समाधान तुमची काळजां आनी तुमची मनां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत शाबीत राखतले. Do not worry about anything. कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात. But in everything by prayer and supplication. पूण हर रीक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान Let God be known देवाक कळीत करा. by your thanksgiving prayers. तुमच्या सत्या उपकारी काळजान केल्ल्या मागण्यान And the peace of God, देवाचे समाधान which surpasses all understanding, जे आमच्या जाणवायन आटापूंक जायना will guard your hearts ते तुमच्या काळजांक राखतले and your minds आणि तुमच्या मोतींक in Christ Jesus. जेजू क्रिस्ता मारिफात. Therefore, my dear people of God, देखूनच देवाच्या लोकांनो the word of God is giving us a promise देवाचे उतर आमकां एक बासोवणी दिता that we should not be worried की आमी केन्नाच खंतिश्ट जावंक with नसो. small little things that are happening in our life. आमच्या जिवितांत जावचे ते ल्हान ल्हान संगती विशांत Whenever we feel आमी केन्नाय अशें अनुभव in such करतना situations, की आमी असल्या परिस्थितींत आसां. think of people of Israel इस्रायलाच्या लोकां विशीं तुमी चिंता. who had lost their own land, कोणे आपलीच सुवात आनी जागो तांणी होगडायलो. their identity, तांची जी ओळख आसली ती their way of होगडायली. worship. तांची आराधन करची ती Those रीत who were होगडायली. deported to the exile, जी सगळी थंयसर पयशिल्ल्या सुवातीक तांकां व्हेले. even at that time, God was ready to help them, तसल्या वेळार देव तांकां कुमूक करूंक तयार आसलो. strengthen them, तांकां सकत दिवंक give them a support. तांकां एक सहकार दिवंक. And we are not very far away from them. आनी आमी तांचेतून पयस नाव. We also at time fall away from God. आमी थोडे पावटी देवातून पयस पडता. We also at time experience the failures. आमी थोडे पावटी सोलवणी अनुभव करता. We also experience that emptied. आमी अनुभव करता कांयच आमचे लागीं ना. Every one of us need a push at some time. आमकां हर एकल्या खंयच्या ना खंयच्या जाग्यार एक कुमकेची गरज आसा. Husband and wife needs to push each other घोवांनी आनी बायलांनी एकामेकाक कुमोक करीची. with a little word of encouragement. थोड्या एका प्रोत्साहनाच्या उतराद्वारे Parents have to push up their children. आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक मुखार धाडचे. Teachers have to help the students. शिक्षकांनी आपल्या भुरग्यांक मुखार धाडचे. So in a small little way, तर ह्या ल्हान ल्हान रितींनी we all of us need an encouragement. आमकां सर्वांक प्रोत्साहनाची गरज आसा. How great our God must be, आमचो देव कितलो व्हडतो जावंक पुरो. that one who has created कोणे रचला has promised to us ताणे आमकां बसयला. through Isaiah इसायाद्वारे chapter 40:29. अवस्वर 40 वळी 20 आनी 9. He gives strength to the weary थकलेल्यांक तो सकत दिता. and increase the power of the weak. बोल नातलेल्याक तो घटाय दिता. We are weak. आमी अस्कत. He will increase us with his power. तो आमकां आपल्या घटायंत वाडयतलो. We are weary आमी आज सकत नासतना आसां. and he will give us the strength. आमी थकतना तोच आमकां सकत दितलो. Therefore, let's not lose our faith, देखून आमचो भावार्थ आमी होगडाय ना जावं. our trust आमचो विश्वास in God and the word of God. देवातय तशींच देवाच्या उतरांतय. Let's meditate upon these promise. ह्या बसवणेंचेर आमी नियाळ करया. The promise of Yahweh सर्वेश्वराची बसवणी through prophet Isaiah. इसाया प्रभात्याद्वारे Help us to be motivated. ती आमकां कुमोक करूं आज मुखारसून वचूंक. Help us to encourage आमकां कुमोक करूंक ती एक प्रोत्साहन जावंक. that we all may be helped त्याद्वारे आम्हा सर्वांक कुमोक मेळूंक by this promise ह्या बसवणेद्वारे that our God is God of strength, की आमचो देव जावन आसा एक सक्तीचो देव. our God in whom I believe आमचो देव कोणाचेर आमी पातयेता. will lift me up from where I have fallen.
आमी खंयसर पडल्या थंय तो आमकां उंच उबारतलो. This small little prayer हे ल्हानशें मागणें will help us आमकां कुमक करूंक to go forward मुखार वचूंक with small little push-up ल्हान ल्हान प्रोत्साहन सवे by our own people. आमच्या लोकांद्वारे Thus we may experience जशे आमी अनुभव करता God's helping hand देवाचे ते कुमक करचो हात in our lives. आमच्या जिवितांत. Come, my dear people of God, let's pray. Heavenly Father, we praise and thank you that you are a good and gracious God, who is both long-suffering and full of mercy, justice, comfort and love. Thank you that your grace is sufficient and that you have promised that those who wait on you and look to Jesus will rise up with wings as eagles. As we rest in your strength and trust in your love, in Jesus' name we pray. Amen. O sacrament, O sacrament, sada sarga stuti sasna cha sasna. O sacrament, O sacrament, sada sarga stuti sasna cha sasna. O sacrament, O sacrament, sada sarga stuti sasna cha sasna. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो ह्या हर एक दिसा कळीत केल्ल्या प्रमाणे प्रत्येक तरान ह्या ब्रेस्तरा विशेष मंडळ ओपन आउटरीच सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च ग्राउंडात आसतली. सांजे 6:30 वरां थावन 9:30 वरां पर्यंत मिसाचें बलिदान, अर्गा वाकाणी, विशेष आराधना, पिडेवंतां खातीर, गरजेवंतां खातीर विशेष मागणे, भुरग्यां खातीर, तरणाट्यां खातीर विशेष मागणे. येया आनी सुमेची वर्ती सकत अनुभव करा. प्रत्येक तरान नोव्हेंबराच्या ह्या म्हयन्यांत नोव्हेंबरचे 28, 29, 30 आनी 1 तारीख कुवेट होली फॅमिली कॅथिड्रल त्या सुवातेर म्हज्या मोगाचेनो 7 ते 9 विशेष 4 दिसाची रिट्रीट आसा. त्या सुवातेर आसली अवकाश मेळना जाल्यार अवकाश पळय, देव तुमकां अवकाश फाव करूं दी. येया सांगाता म्हणून जेजू अर्घा दिवया, समेस्त खातीर मागया, समेचे सकत जणेकले अनुभव करून दी. तशेंच डिसेंबराच्या 5 ते 8 तारीख बॅरीन सेक्रेट हार्ट चर्च, सेक्रेट हार्ट कॅथलीक चर्च मनामा म्हणल्या सुवातेर प्रत्येक तरान विशेष आराधन, 4 दिसाची रिट्रीट, विशेष मागणे, अर्घा वाकाणी, समेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. येया जणेकले त्या सुवातेर आसली, समेची कृपा अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया वेळार. हांव एलिशा 9 वर्सांचें मंगळूरतोन म्हजी साक्ष दिता. 7 तारखेर म्हाका इस्कॉलाचें पिकनीक आसलें. 6 तारखेर सांजेर म्हाका मस्त ताप 102 डिग्री आसलें. पिकनिकाक वचूंक जायना म्हूण हांव मस्त रडलें. डॅडान आनी मायन सांगलें, रडा नाका, जेजू तुका गूण करतलो, फाल्यांच्या पिकनिकाक वेतले. तशें आमी बायबलाचे वर्ड्स सिराक 38:9, जेरमाया 30:17, जेरमाया 17:14, जेरमाया 32:27 एक वर रिपीट केलें. घरा आसले वोगात पिवन हांव न्हिदलें.
डॅडान रातीक ताप चेक करताना ताप गुंजलो. सकाळी उठताना देवाक अर्घा दिवन हांव पिकनिकाक वचून आयली. जेजूक हांव काळजान तावन अर्घा दिता म्हाका बरें केल्ल्याक. आमकां मागूंक शिकयल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरी भलायकी आनी आशिर्वाद दिवं दी. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव वैरेन पोत्तोर तावन पयल्यान पयलें हांव आमकां मेळिल्ल्या उपकारा खातीर धन्या देवाक काळजा तावन अर्घां दिता आनी आमच्या कुटुंबान देवान केल्ल्या असर्या खातीर हांव साक्ष दिवंक आशेता आनी ही साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक पश्चाताप पावता आनी देवा लागचे बक्षाणे मागता. हांव हे मागणे 1.5 वर्सां तावन आयकून आसा. म्हजी पयली साक्ष म्हाका सुमार तेंपा तावन दाव्या हाताची गांठ दूख आसली. कितली वखदां केल्यारय गूण जायनातले. उपरांत हांवें 3 वरांची डिवायन मर्सी मागण्यान भाग घेतली. आतां म्हज्या हाताची गांठीची दूख गूण जाल्या देखून हांव धन्या देवा काळजा तावन अर्घां दिता. म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या दुवेच्या सासूमांयक ब्रेस्ट कॅन्सर जाल्ले. ते दाडा आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाल्ले. ते तावन आमकां देवाचे उतार मेळ्ळे. ते आमी सकाळी आनी सांजेर मागण्या वेळार रिपीट करन आसल्याव तिका बऱ्या रितीन किमो ऑपरेशन आनी रेडिएशन जावन आतां ती बरी जाल्या देखून आमी धन्या देवा काळजा तावन अर्घां दिता. तिसरे साक्ष म्हज्या दुवेचे MSc शिकाप जावन ताका काम मेळोंक नातले. ते दाडा आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाल्ले. ते तावन आमकां देवाचे उतार मेळ्ळे. ते आमी रिपीट करनासल्याव इल्ल्या तेंपा उपरांत ताका बरें काम फावो जालें देखून आमी काळजा तावन देवाक अर्घां दिता. आमच्या कुटुंबा जिवितान येदो व्हड उपकार फावो केल्ल्या धन्या देवाक काळजा तावन अर्घां दिता. अर्घां तुका सुम्या जेजू. होगलाप तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. स्तुती तुका सुम्या जेजू. आनी सगळ्या संवसाराच्या लोकां खातीर 30 रातमकच्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक आनी सर याजकांक देव विस्नार आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण मागता आनी तांच्या मिसावांक जैत मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. हांव उडपी तावन उलयतां. पयल्यान हांव धन्या देवाक अर्घां दिता. म्हज्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर हांव मस्त कश्टार आसली आनी खंतीन आसली. सोम्या म्हजी काकूट कर, म्हजी दया दवर, तूंच म्हज्या आदाराक. आमच्या कुटुंबाची एक भयण आमच्या आदाराक येयले. आमच्या भुरग्यांच्या शिकपाक आदाराक पावली. कांय भियेनाका, हांव आसा. हांव किर्तन 121 पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंय तावन येता म्हजो आदार. सरेस्परा तावन येता म्हजो आदार. ताणेर आसल्या सर्ग आनी संवसार. देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ. कश्टाक तेळे आदार दिवंक सदांच तयार. सरेस्परा म्हाका निवार. सरेस्परा म्हजी कुमो करून तर्त कर. हे सदांच हांव मागणें रिपीट करनासली. हांव धन्या देवाक अर्घां दिता. होगलाप दिता. स्तुती दिता. सदांच ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक आनी सर पाद्र्याबांक सदांच तांच्या पासत मागता आनी ती गंवर्गान ती व्हरता प्रसार करून दीत. आमकां सदांच तांच्या मागण्यान आनी तांच्या आसरान आमकां आसरो दिवन दी. सरेस्वराच्या आसरान आमकां सदांच राखून दी म्हूण आमी मागता. अर्घां आनी होगलाप तुका जेजू. स्तुती तुका जेजू. वंदन तुका जेजू. म्हजें नांव स्टीवन. हांव मंगळूर तावन हांव टेस्टिमनी दिवंक खुशी व्हरतां. हांवें पिटिशन बरोवन गेल्लें. म्हाका मेळोंक आसले पयशे ताका तांणी वॉर्ड ऑफ गॉड दिल्ले. त्या खातीर हांव धन्या देवाक अर्घां दितां आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांचो हांव उपकार भोगतां. तशेंच ब्रदर प्रकाश हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या सर पंगडांक. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया.